नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखेसावन जपान आनी चीनच्या 4 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. म्हाल आनी सेवा कर जीएसटी परिशदेची 56वी बसका फुडल्या म्हयन्याच्या 3 आनी 4 तारखेक नवी दिल्लीत जातली. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी तांचे लागींचे सहाय्यक सर्जिओ गोर हांची भारतांतल्या अमेरिकेचे राजदूत आनी दक्षिण आनी मध्य आशिया खातीर विशेष दूत म्हूण नियुक्ती जाहीर केल्या. आयज देशांत दुसरो राष्ट्रीय अंतरीक्ष दीस मनयतात. 23 ऑगस्ट 2023 चंद्रयान 3 मोहिमेच्या विक्रम लँडरचे अवकाशांत आनी प्रज्ञान रोव्हरचे चंद्राचेर यशस्वी प्रक्षेपण जाल्ल्याचो उगडास म्हूण हो दीस मनयतात. आनी काल बल्गेरियांतल्या सामोका शारांत जाल्ल्या 20 वर्सां सकयल्या संवसारीक कुस्ती सर्तींत भारताच्या काजल दोचाक भांगरा पदक जाल्यार श्रुती आनी सारिका हांणी कांश्या पदकां मेळयलीं. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखेसावन जपान आनी चीनच्या 4 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. प्रधानमंत्री मोदी 29 आनी 30 ऑगस्टाक 15व्या भारत जपान वर्सुकी शिखर परिशदेंत वांटेकार जातले. प्रधानमंत्री मोदींचो जपानचो हो 8वो दौरो आसतलो. तशेंच जपानचे प्रधानमंत्री शिगेरो इशिबा हांचे वांगडा पयली शिखर बसका आसतली. हे भेटी वेळार दोनूय प्रधानमंत्री संरक्षण, सुरक्षा, वेपार आनी अर्थवेवस्था, तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माण सयत खाशेल्या रणनिती आनी जागतीक भागीदारीचो नियाळ घेतले. प्रादेशीक आनी संवसारीक म्हत्वाच्या प्रस्नांचेरूय दोनूय फुडारी चर्चा करतले. भेटीच्या दुसऱ्या पांवड्यार प्रधानमंत्री मोदी 31 ऑगस्ट ते 1 सप्टेंबर मेरेन तियानजिनात जावपी शांघाय सहकार्य संघटनेच्या शिखर परिशदेंत वांटेकार जावपा खातीर चीनाक भेट दितले. शिखर परिशद सोडून ते खुबशा संवसारीक फुडाऱ्यां वांगडा द्विपक्षीय बसका घेतले. भारत 2017 सावन शांघाय सहकार्य संघटनेचो वांगडी आसा. 2022-23 ह्या वर्सा भारतान हे संघटनेच्या राष्ट्राध्यक्षांच्या परिशदेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळां. म्हाल आनी सेवा कर जीएसटी परिशदेची 56वी बसका फुडल्या म्हयन्याच्या 3 आनी 4 तारखेक नवी दिल्लीत जातली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या अध्यक्षताये खाला ही बसका जातली. जीएसटी परिशदेची फाटली बसका फाटल्या वर्सा डिसेंबरांत राजस्थानांतल्या जैसलमेर हांगा जाल्ली. हे वेळार म्हाल आनी सेवा कराकडेन संबंदीत खुबशे निर्णय जाले. तातूंत पोशणयुक्त तांदळाचो दर 5% उणो करप आनी प्रीपॅक्ड आनी लेबल केल्ल्या वस्तूंची व्याख्या बदलपाची शिफारस ते वेळार केल्ली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अस्तंत बंगालांतल्या कोलकातात नव्यान बांदिल्ल्या विभाग मेट्रो रेल्वे सेवेक बावटो दाखयलो आनी 5,200 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. तशेंच ह्या निमतान तांणी मेळाव्याक उलोवप केलें. ते आदीं बिहार भेटे वेळार ऑपरेशन सिंदुरान भारताच्या संरक्षण धोरणांत नवी दिका दिल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उलयतना सांगलें. काल बिहारांत वट्ट 13,000 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी कांय प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर तांणी घालो. हातूंत वीज, रस्तो, भलायकी, शारी उदरगत आनी उदका पुरवण प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. तशेंच गया आनी दिल्ली मदीं अमृत भारत एक्सप्रेस गाडी आनी वैशाली आनी कोडरमा हांचे मदल्या बौध्द सर्कीट गाडयेक तांणी 5वो बावटो दाखयलो. हाका लागून ह्या वाठारांतल्या मुखेल बौध्द सुवातांनी पर्यटन आनी धार्मीक प्रवासाक चालना मेळटली. प्रधानमंत्री आवास येवजणेच्या लाभार्थ्यांक चावी दितना तांणी सांगलें, जब तक हर जरूरतमंद को पक्का घर नहीं मिल जाता, मोदी चैन से नहीं बैठेगा. हमने सिर्फ घर यानी 4 दीवारें नहीं दी, बल्कि उन घरों के साथ गरीब को उसका स्वाभिमान दिया है. तशेंच रोजगार निर्माणा खातीर मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांणी केल्ल्या यत्नांची तांणी हे वेळार तोखणाय केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फुडल्या म्हयन्याच्या 2 तारखेक नवी दिल्लीत 4थ्या सॅमिकॉन इंडिया 2025चें उक्तावण करतले. मायक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स आनी सेमीकंडक्टर मोल साखळीत देशाची वाडत वचपी क्षमता आनी म्हत्वाकांक्षा दाखोवप हो ह्या 3 दिसांच्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आसा. काल नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेंत उलयतना इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयाचे सचीव एस कृष्णन हांणी सांगलें, पयलेच खेपे ह्या प्रदर्शनांत जपान, दक्षिण कोरिया, सिंगापूर आनी मलेशियाचे 4 आंतरराष्ट्रीय मंडप आसतले. तशेंच 18 देशांतल्या आनी प्रदेशांतल्यान 350 प्रदर्शन कंपन्यो आपल्या उत्पादनांचें प्रदर्शन करतली. 9 राज्यां ह्या कार्यावळींत वांटेकार जातलीं अशें कृष्णन हांणी सांगलें. संवसारीक सहकार्य वाडप, घरगुती नवनिर्माणाक उर्बा दिवप आनी विस्वासांत घेवपा सारकें मापनीय आनी स्पर्धात्मक इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन केंद्र म्हूण भारताची भुमिका घटमूट करप हो ह्या सॅमिकॉन इंडिया 2025चो मुखेल हेत आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी तांचे लागींचे सहाय्यक सर्जिओ गोर हांची भारतांतल्या अमेरिकेचे राजदूत आनी दक्षिण आनी मध्य आशिया खातीर विशेष दूत म्हूण नियुक्ती जाहीर केल्या. ट्रूथ सोशलवेल्या पोस्ट वरवीं तांणी ही नियुक्तीची घोशणा केल्या. संवसारांतल्या सगळ्यांत चड लोकसंख्या आशिल्ल्या देशा खातीर तांकां अशा व्यक्तींची गरज आशिल्ली जो तांच्या येवजणे प्रमाण काम करूंक शकता आनी अमेरिकेक परतून म्हान जावपाक मजत करूंक शकता अशें ट्रम्प हांणी सांगलें. सर्जिओ एक अपवादात्मक राजदूत थारतले अशें तांणी म्हळें. गोर हांणी ट्रम्प प्रशासनांत मध्यवर्ती भुमिका वठयल्या. गोर एरिक गार्सेटी हांची सुवात घेतले. 11 मे 2023 ते 20 जानेवारी 2025 मेरेन तांणी राजदूत म्हूण काम केल्लें. आयज देशांत दुसरो राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस मनयतात. 23 ऑगस्ट 2023 ह्या दिसा चंद्रयान 3 मोहिमेच्या विक्रम लँडरचे अवकाशांत आनी प्रज्ञान रोव्हरचे चंद्राचेर यशस्वी प्रक्षेपण जाल्ल्याचो उगडास म्हूण हो दीस मनयतात. चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर पावप हें भारता खातीर म्हत्वाचें काम आनी ताका लागून भारत हो चंद्राच्या पृश्ठाचेर देंवपी चवथो देश आनी दक्षिण ध्रुवा लागसार पावपी पयलो देश थारला. आर्यभट्ट ते गगनयान पुरविल्ल्या गिन्यानांतल्यान अनंत शक्यताय हो अंदूच्या राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस उत्सवाचो विशय आसा. अंतरिक्ष दिसाच्या उत्सवाचो एक भाग म्हूण भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटना इस्रोन काल नवी दिल्लीत दुसरी राष्ट्रीय अंतरिक्ष परिशद घडोवन हाडली. ह्या कार्यावळीत जायते मंत्रालय, खाजगी भागधारक, शिक्षण तज्ञ, स्टार्टअप आनी तज्ञ हाजीर आशिल्ले. तातूंत 10 मुखेल सत्रां जालीं. तातूंत शेकड्यांनी तज्ञांनी वांटो घेतलो. कार्यावळीच्या निमण्या अधिवेशनांत प्रधानमंत्रींचे मुखेल सचीव पी.के. मिश्रा हांणी भारताच्या अंतरिक्ष प्रवासाची तोखणाय केली आनी शेतकी आनी भलायकी सावन आपत्ती वेवस्थापन आनी हवामान बदलाचेर मात करपा मेरेन पुरायपणान सरकाराचो दृश्टिकोन आस्पावता अशें तांणी सांगलें. स्वातंत्र्याची 100 वर्सां पुराय जावचे पयलीं भारताक विकसीत देश करपा खातीर विकसीत भारत 2047 मोहिमेंत इस्रो योगदान दितले अशें भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संघटनेचे अध्यक्ष व्ही. नारायणन हांणी सांगलें. One among 4 countries accomplishing that this year, and we are having a vibrant space program and sending Sukrajit phase, and we have sent safely based on the vision and direction of Honorable Prime Minister. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींतल्या भारतीय कृषी संशोधन परिशदेंत राष्ट्रीय सैमीक शेती अभियानाचो शुभारंभ करतले. फाटल्या सप्तकांत राज्याच्या शेतकी मंत्र्यां वांगडा जाल्ल्या बसके उपरांत शेतकी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी हे संदर्भात घोशणा केल्ली. फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरांत केंद्रीय मंत्रिमंडळान ह्या अभियानाक केंद्रीय येवजण म्हूण मान्यताय दिल्ली. 2025-26 ह्या वर्सात हे येवजणेचो खर्च 2481 कोटी रुपया इतलो आसा. तातूंत केंद्राचो वांटो 1584 कोटी रुपया जाल्यार राज्यांचो वांटो 897 कोटी रुपया इतलो आसा. हवामान. उदेंत राजस्थानात आयज उटंगराच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. ते खातीर रेड अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान फुडले 2 ते 3 दीस दिल्ली, हरियाणा, बिहार, झारखंड, छत्तीसगड, गुजरात, चंदीगड, पंजाब, उत्तराखंड, अस्तन मध्य प्रदेश, अस्तन राजस्थान आनी उत्तर वाठारांतल्या जायत्या सुवातांनी वादळी पावसाची शक्यताय उक्तायला. ओडिशा, तामिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल, उत्तर प्रदेश आनी अस्तंत बंगालात अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच आयज बिहार, भितरल्या कर्नाटकात, काश्मीर, लडाख, गिलगिट, बल्तिस्तान ह्या सुवातांनी वीज पडून गडगड आनी खर वारे येवपाचो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. काल बल्गेरियांतल्या सामुकाव शारांत जाल्ल्या 20 वर्सां सकयल्ल्या संवसारीक कुस्ती सर्तींत भारताच्या काजल दोचक भांगरा पदक जाल्यार श्रुती आनी सारिका हांकां कांश्या पदक फावो जालें. काजल हिणें 52 किलो वजनाच्या फायनलींत चीनाच्या युकी लियूक हारयलें. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखे सावन जपान आनी चीनच्या 4 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. माल आनी सेवा कर GST परिशदेची 56वी बसका फुडल्या म्हयन्याच्या 3 आनी 4 तारखेक नवी दिल्लींत जातली. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी तांचे लागींचे सहाय्यक सर्जिओ गोर हांची भारतांतल्या अमेरिकेचे राजदूत आनी दक्षिण आनी मध्य आशिया खातीर खासा दूत म्हूण नियुक्ती जाहीर केल्या. आयज देशांत दुसरो राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस मनयतात आनी काल बल्गेरियांतल्या सामुकाव शारांत जाल्ल्या 20 वर्सां सकयल्ल्या संवसारीक कुस्ती सर्तींत भारताच्या काजल दोचक भांगरा पदक जाल्यार श्रुती आनी सारिका हांणी कांश्या पदकां मेळयलीं. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.